सगळ्यांक गुड आफ्टरनून आणि येवकार। आयज प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या वांगडा आसा पार्टीचे प्रेसिडेंट आणि नॉर्थ गोवाचे कॅन्डिडेट मनोज परब आणि सांत आमदार बिरेश बोरकार। कालच्यान जो न्यूज आउट जाला म्हादयचें काम चालू जाल्लें आसा कर्नाटकांत आणि तेकाच लागून तेजेर आमचो स्टेटमेंट दिवपाक आणि फुडें तेजें सांगपाक हांव मागता पयलीं मनोजान ब्रीफ करचें। तुमकां सगळ्यांक येवकार। 2 दीस फाटीं तुमी केरकर सराचो व्हिडिओ पळयला आसतलो। त्या व्हिडिओन तुमी पळयला की म्हादयचें काम जें आसा तें म्हादयचें काम परतें कर्नाटकांत चालू केल्लें आसा। ज्या म्हादयक लागून गोंयांत इतलो बोवाळ जालो, ज्या म्हादयचेर गोंयकार सगळे डिपेंड आसा। आयज तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता व्हिडिओन की कर्नाटकांत म्हादयचें उदक जें आसा तें डायवर्ट करपाक लागून आतां पावसाचें उदक जें येता तें म्हादयक वचपाक जायना म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी न्यू ट्रेंचीस मारलेले आहा, जेतूंतल्यान ऑटोमॅटीक म्हादयचो जो फ्लो आसा आमचो तो कमी करपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आहा। आनी हें इतलें जालें आसतना सुद्दां आमचो जो सरकार आसा BJP सरकार हेंच्या कडल्यान कसलीच एक्शन जायना। आतां हेच्या पयलीं कर्नाटकांत BJPचो सरकार आसलो आणि आतां काँग्रेसचो सरकार आसा। जेन्ना BJPचो सरकार आसलो तेन्नाय म्हादय व्हरपाचें आनी म्हादय दिवपाचेच गजाली आसले आणि आतां कर्नाटकाचो सरकार जालो, काँग्रेसचो सरकार जालो जाल्यार तरी पूण सेम म्हादय व्हरपाचेच गजाली चालू आहा। जी काँग्रेस आपलो सरकार कर्नाटकांत येवच्या पयलीं म्हादयचेर दिसान दीस प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, तेंचे ऑफिस बेरर्स हे म्हादय वांटोवपाक लागून म्हणून एका मुवमेंटान जॉयन जाल्ले, पूण जशें कर्नाटका काँग्रेसचें सरकार येयलें तसो तो मुवमेंटूय बंद केलो आणि ते पदाधिकारी जे आसले, जे ऑफिस बेरर आसले ते थंड जाले। हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की काँग्रेस आणि BJP हे दोनूय जे नॅशनल पार्टीज आसा हे आमचे गोंय काबार करपाक येयल्या। जशें सगळ्यांक खबर आसा म्हादयचो विशय नवीन न्हू, न्यू न्हू। 20-25 वर्सां जालीं हो इश्यू चालू आसा। हेच्याय पयलीं स्टेट गव्हर्मेंटान ह्या विशयाचेर कितलेशेच मिटींग जाले, कितलेशेच रेकमेंडेशन गोंयांक पावले, पूण आजून पर्यंत काँग्रेसीनूय तेन्ना कांय करूंक ना आणि आतां BJP सेंटराक आसा ते कांय करिना। आणि दोगूय हे डबल इंजीन, तेन्ना काँग्रेसचे डबल इंजीन आसलें, आतां BJPचे डबल इंजीन। दोनूय इंजिनां गोंयांक म्हादय दिवपाक लागून नाल्यार म्हादय आमची साल्वार करपाक लागून टोटली फेल जाल्ल्या। आतां हे फाटल्यान येदे व्हडले एक्सपोज जाले, येदी व्हडली म्हादयक लागून CM प्रमोद सावंत व्हडली व्हडली स्टेटमेंटां करता की म्हादय आपली आवय, आमी म्हादय दिवचे ना। आणि तेंचोच होम मिनिस्टर अमित शाह हो डायरेक्ट कर्नाटका वचून तेन्ना सांगता की आमचें उलोवणें जाल्लें आसा। गोंयचे सरकार, कर्नाटकाचे सरकार तेन्ना BJPचे आसले आणि सेंटराचे सरकार हे मेळोन आमी म्हादय जी आसा ती कर्नाटकाक दिल्ली आहा म्हणून तेणी सांगला। पूण हे जालें आसतना सुद्दां आतां जेन्ना काँग्रेस सरकार थंय येयला जाल्यार सुद्दां ह्या डबल इंजिनाचो जो स्टँड आसा तो सेम आसा। सगळ्या लोकांक परत एकदा उगडास करून दिता की ह्या काँग्रेस सरकार, कर्नाटकाच्या काँग्रेस सरकारान म्हादयक लागून 5,000 कोटी 5,000 crore हे सेपरेट बजेटान काडून दवरलेले आहा। 5,000 कोटी आमची लायफलायन काबार करपाक, गोंयकारांचें अस्तित्व काबार करपाक काँग्रेस सरकार 5,000 कोटी दिता आणि BJPचो जो सेंटर गव्हर्मेंट आसा तो तेका परमिशनां दीत आसा आणि म्हादय तेंकां कर्नाटकाक ऑफर करीत आहा। आतां प्रश्न येता तो गोंयच्या BJPचो। गोंयची BJP तोंड धापून ओगी आसा, विकसीत भारताच्या नांवान व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता, पूण म्हादयचेर उलोवपाक तेंच्या कडेन तोंड ना। तशेंच
काँग्रेस जो हेच्या पयलीं बोळ मारतालो आयज ते काँग्रेसीचो स्टँड ना. आमी हेच्या पयलीं सांगलेले की काँग्रेसचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा नाल्यार पार्टी प्रेसिडेंट आहा नाल्यार एमएलए आहा हेंच्यांनी कर्नाटकाच्या सीएमा कडेन डेप्युटी सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेवची, तांकां मेळचे आनी तांकां सांगचे की आमची मादय आमकां दिया म्हणून. आनी जे काम कर्नाटकान काँग्रेसच्या सरकारान चालू केला ते बंद करचे म्हणून आमी सांगलेले, पूण अजून पर्यंत ते जाल्लेले ना. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की गोंयची काँग्रेस आहा ही नॅशनल पार्टी, ही सेंटराची हाय कमांडाची पपेट आसा, एजंट आसा. हे नॅशनल पार्टीज गोंयांक लागून कितले घातक आसा हे लोकांक आतां कळलेलें आहा. हे दोनूय नॅशनल पार्टीज गोंयकारांक आतां उदकाक लागून रडोवपाचे आसा. आयज जर तुमी पळयत बेंगलोर सिटी जी कर्नाटकानूच आसा थंय उदकाक लागून कितें हाल जाला लोकांचे. इन्स्टिट्यूशन बंद पडलेली आसा, व्हडले व्हडले कंपनीज बंद पडलेले आसा, रेजिडेन्शियल एरियाज सामके खाली जाल्लेले आसा. कामाक गेल्ले ते लोक परते आपल्या गांवांक पावलेले आसा. हे सगळें बेंगलोर सिटीन आयज घडटा. आयज सेम स्थिती गोंयांत, सेम परिस्थिती गोंयांत जावपाची आहा. आतां जर पळयत आयच्या दिसा 11 सुमार आमची टीम उसगांवचो एक वाडो आसा पाळी हो वाडो, ह्या वाड्या वयली बायलां थंयसर उदक ना म्हणून कितले टायम जाले झगडटा. गेल्या फावटी ती PWDन गेल्ली, आयज आमची टीम तांकां घेवन परती ती PWDन गेल्ले तेन्ना आमचो प्रेमानंद गावडे हो तांकां तेंच्या वांगडा आसलो आनी उदकाचेर उदक ना हे डिस्कशन जातालें. तुम्ही पळयलां स्मार्ट सिटीन उदक नासता, अशें कितलेशाच गांवांनी उदकाक लागून प्रॉब्लेम आयज अंजुना वाड्यान जर आमी पळयत जाल्यार थंयसर उदकाचो प्रॉब्लेम कितलीशींच वर्सां जालीं थंय आसा. सो जेन्ना गोंयांत इतलो उदकाचो विशय आसा जाल्यार हे बीजेपीचो सरकार, हो बीजेपीचो सरकार मादय जेन्ना अशें डायवर्ट करता विथ प्रूफ हांगा केरकर सरान दाखयल्लें आसा ते सायटीचेर वचून जाल्यार बीजेपी सरकार आनी हो काँग्रेसची जी पार्टी आसा आनी कर्नाटकाचो सरकार हें कशें करता आनी कशें एलाव करता. लोकांनी विचार करपाक जाय. ह्या फावटी जेन्ना इलेक्शनाक लोक मत मारतले तेन्ना इतली वर्सां नॅशनल पार्टीक मत मारलें, जेन्ना डिबेटी जाता व्हडले व्हडले तेन्ना काँग्रेस आनी बीजेपीचीच गजाल जाता. काँग्रेस आनी बीजेपीची जेन्ना गजाल जाता हेचो इतलोच मिनींग आहा की हे काँग्रेस आनी बीजेपी दोनूय नॅशनल पार्टी गोंयकारांक काबार करपाक येयल्ले आसा आनी ते फक्त आनी फक्त हाय कमांडाचे, दिल्ली हाय कमांडाचे आपले बॉसाचे एजंट जाल्ले आसा, गुलाम जाल्ले आसा. तेका लागून काँग्रेसूय काय उलयना, बीजेपी काय उलयना. हांव मागता विरेशा कडेन की आमचो आरजीचो आमदार विरेश बोरकर हो म्हादयक लागून जी हाऊस कमिटी जाल्ली त्या हाऊस कमिटीचो मेंबर आसा. सो त्या हाऊस कमिटीचो फुडें मिटिंग्स कितले जाले, आमी कितले रिमायंडर धाडले आनी कितें जालें तुमकांय कळपाक जाय. हेच्या वयल्यान तुमकां कळटलें की बीजेपी कितली सिरियस आहा. सगळ्या प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. तुम्ही पळयला आसतले म्हादयचो विशय हो दर असेंब्लीक गाजतालो आनी दर असेंब्लीक हे म्हादय बाबतीन आमचे जी भाशणां आसा जावं स्टेटमेंट्स आसा हे सगळ्यांचे आसताले. तितून स्टेटमेंट खुबशे रुलींग पक्षाच्या आमदारांनी केल्ले आसा, जावं रुलींग पक्षाच्या मिनिस्टरांनी केल्ले आसा, जावं सीएमान कितलेशे स्टेटमेंट केले की आमची म्हादय जी आसा ती आपणाची आवय म्हणून आनी आवयक आपूण वाचोवपाक कितेंय करपाक शकता म्हणून. आतां तुम्ही पळयला जेन्ना म्हादयच्या बाबतीन जे डिस्कशन जालें आनी त्या डिस्कशनान हांवें एकदां एक लेटर वाचून दाखयलें आनी त्या लेटरान ऑलरेडी जे प्रायम मिनिस्टराक बरयल्लें आनी त्या लेटरान मेन्शन केल्लें की एक एमेंडमेंट हाडपाक शकता, जे लोकसभे थ्रू एक एमेंडमेंट हाडपाक शकता आनी म्हादय जी आसा ती आमकां दिवपाक शकता, जावं एक प्रेसिडेंटाच्या थ्रू पासून ते हें हाडूंक शकता, एक ऑर्डिनन्स हाडपाक शकता आनी त्या ऑर्डिनन्साच्या थ्रू पासून आमकां म्हादय दिवपाक शकता. कारण गोंय हें ल्हान राज्य आसा आनी पॉलिटिकली पळयलें जावं पॉलिटिकल जे हे पळयलें लोकसभा सीट जावं विधानसभा सीट हितून गोंयांत कमी सीट्स आसा, बट जे जॉग्राफिकल एरिया आसा जावं आमची जे एनवायरमेंट आसा हे एनवायरमेंट हानी जावची न्हू, ह्या नेतृत्वान जावं आमकां उदकाची समस्या जावची न्हू ह्या नेतृत्वान हे खरें म्हणल्यार डिसिजन्स घेवपाक शकताले. पण दोन्ही म्हटल्यार सेंटराकूय घेवंक ना आनी आमच्या गोंयांनी जे बीजेपी सरकार डबल इंजीन सरकार म्हणटाले ते दोन्ही सरकारान ते घेतलेले ना. आनी जेन्ना हांव ते वाचपाक सोदतालो जावं हांव उलोवपाक सोदतालो तेन्ना म्हाका विधानसभेंतल्यान भायर घातलो. आतां म्हादयक लागून जो स्टेटमेंट आमी केल्लो आनी आजून पासून आमी तो स्टेटमेंट करता तेन्ना आमी एक डिमांड घेतलेलो, तो म्हणजे हाऊस कमिटी फॉर्म जावची म्हादय खातीर आनी हाऊस कमिटीच्या थ्रू जे सगळी स्टडी आसा जावं रिपोर्ट्स आसा हे सगळे दाखोवपाचे, ओपन प्लॅटफॉर्माचेर दवरपाचे, जावं
सायट विजीट जावपाक जाय, वचून पळोवपाक जाय आमकां म्हादयचें सद्याक काम कितें थंय चल्लां, डायवर्जन कशें कितें केलां हें सगळें कळपाक जाय, कारण आमकांय जबाबदारी आसा, लोक आमकां विचारता. सो ह्या नेतृत्वान आमी थंय सांगलेलें की हाऊस कमिटी फॉर्म करची म्हणून. आनी जेन्ना ही हाऊस कमिटी फॉर्म केली, आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हाऊस कमिटी फॉर्म केली, चेअरमॅन जो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आसा आनी बाकीचे सगळे मेंबर आसा, तितून हांवूय मेंबर आसा. आनी हाऊस कमिटी ही खूब गरजेची आसली, पण हाऊस कमिटीचें जें काम जावपाक जाल्लें, तुमी पळयता आसतले हाऊस कमिटी नांवापुरती करून दवरप आनी थंय दवरप आनी दुसरे वाटेन सांगता की आमचे सगळे आसा ते सुप्रीम कोर्टान आसा. आनी हाऊस कमिटी जी आसता ती स्टडी करपाक आसता, रिपोर्ट दिवपाक लागून आसता, रिसर्च करपाक लागून आसता, जावं सायट विजीट करपाक लागून जाता. आतां ही हाऊस कमिटी फॉर्म केल्या नंतर जी पयली मिटींग जाली तितून तेंच्यान सांगलें की आमी हेजेर सगळे विस्तारात स्टडी आसा, स्टडी रिपोर्ट्स एक्सपर्टांक घेवन आमी काडटले म्हणून. पण एक जी कमिटी मिटींग जाली तेच्या नंतर मागीर एकूय मिटींग जाल्ली ना. हांवें पर्सनली बींग अ मेंबर 10 ऑक्टोबरान लेटर केलें की अजून पर्यंत मिटींग जाल्ल्यो ना, आमकां अजून पर्यंत कांयच सांगलेलें ना, कितें जाता तें आतां सायटीर वचोन आमकां पळोवपाक जाय कितें आसा तें. आनी आतां तुमी पळयला आसतलो व्हिडिओ आउट जाल्लो आसा तो की जें काम कर्नाटकाच्या थ्रू जें चालूच आसा. रिसंटली तेंचो चीफ मिनिस्टर सेंटराक वचोन तेंका डिमांड केलो की आमकां जें म्हादयचें आसा तें डायवर्जन आनी वाडोवपाक जाय, फास्ट पेसीन जावपाक जाय आनी तेंचें सगळें काम कंप्लीट जावपाक जाय. आतां डबल इंजीन सरकार, ते सायडीन तरी कर्नाटका काँग्रेस आसा, हांगा BJP आसा. आतां डबल इंजीनचो सरकार म्हणटा आनी CM म्हणटा, एवरी टायम तो इलेक्शन येता तेन्ना भाशणां दिता आनी इलेक्शनाच्या टायमार स्टेटमेंटां करता की आमी हाडटले, म्हादय हाडटले, जावं आनी कितें हाडटले, अशी स्टेटमेंटां खूब आसता, अमेंडमेंट्स करतले, खूब कितें कितें आसता. पण इलेक्शनाच्या पयलू जेन्ना तुमचे कडेन तो टायम आसता तेन्ना तुमी कांयच करिना. आयज तुम्ही पळयला आसतलें आमकां प्रत्येक गांवांनी उदकाची समस्या जाता, जावं तो बार्देस तालुका, जावं तो तिसवाडी तालुका, जावं तो फोंडा तालुका, जावं तो सत्तरी, जावं ते पेडण्या. आयज प्रत्येक कडेन बायलां भायर सरता, आयज सांगता आमकां उदक येना, उदक सारकें ना, टायमार ना, 2 वरां पासून उदक मेळना. आनी ही जी स्टेटमेंट्स आसा आयज खंय ना खंय लागता. कारण कितें आसा, कित्याक म्हादय एक वाटेन डायवर्ट जाता, म्हादयचें उदक जें आसा फ्लो आसा तो सोंपता, आनी दुसरे वाटेन आमकां उदकाची समस्या वाडत चल्लेली आसा, न्यू कन्स्ट्रक्शनां येत चल्लेली आसा. आतां सरकाराच्या दृश्टिकोनाच्यान खरें म्हटल्यार हेजेर एक्शन प्लॅन आसपाक जाय, मात म्हाका तरी दिसना की BJP सरकार हेंचे कडेन एक पासून एक्शन प्लॅन आसा. कारण एक्शन प्लॅन आसलो ना ते कितें तरी आउट करतले, कितें तरी सांगतले. एवरी नाव एंड देन एकूच स्टेटमेंट जो आसता CMाचो जावं चेअरमॅन जो हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन WRD मिनिस्टराचो एकूच स्टेटमेंट आसता, तो म्हणजे आमी सुप्रीम कोर्टान गेल्या, सुप्रीम कोर्ट कितें आसता पळयतलो. आतां सुप्रीम कोर्टान गेल्या मात तुमी दोळे बंद करून कित्याक रावल्ले आसा. आनी ही हाऊस कमिटी फॉर्म केल्या ती कित्याक लागून केल्या. हाऊस कमिटी केल्या ती वचोन थंय पळोवपाक, थंय रिसर्च करपाक, थंय कितें काम चालू आसा. अजून पर्यंत स्टे ऑर्डर कित्याक घेवना हो आमचो प्रश्न आसा की अजून पर्यंत स्टे ऑर्डर, स्टॉपवर्क ऑर्डर कित्याक घेवना. आयज काम थंय तशेंच चालू आसा, सुप्रीम कोर्टान आसा, फायली थंयच आसा, सुप्रीम कोर्टान चलता म्हणटा. सुप्रीम कोर्टान 10 वर्सां केलें ना तें काम सगळें कंप्लीट जातलें. मागीर म्हणटलें की आमचें सगळें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी डायवर्ट जाल्ली आसा न्हय, आतां कितें करुया. सो हेका लागून आयज खरेंच आमी जो सरकार आसा, BJP सरकार आसा, BJP सरकार हितून मात पासून सिरियस ना. खूब घोशणा केली, आमचो चीफ मिनिस्टर असो, आमचो चीफ मिनिस्टर तसो, आमचो चीफ मिनिस्टरान कांयच करून दिवना. म्हादय आमी आमकांच दवरितले. भाशणां केली म्हणून जायना. आयज प्रत्येक कडेन भाशणांच जाता, भाशणां केली म्हणून जायना. कितें आसा तें तथ्य आसा तें जाग्यार बसोवपाक जाय, तेजेर स्टडी जावपाक जाय, तेजेर रिसर्च जावपाक जाय आनी तेजी रिपोर्ट जी आसा ती हाऊस कमिटी फुड्यान दवरपाक जाय. अजून पर्यंत हें कांयच जाल्लें ना. आनी जो मिनिस्टर आसा, WRDचो मिनिस्टर आसा, तेणेन बसून एक क्लियर कट जो स्टेटमेंट जाय बाबा हें आसा तें स्टॉप करतले, अजून पर्यंत कांय स्टेटमेंट येवना. आतां हो व्हिडिओज आउट जाल्ले आसा, पण अजून पर्यंत मिनिस्टरा कडल्यान जावं CMा कडल्यान एकूय स्टेटमेंट येयल्लो ना. अजून सांगलेलें पासून ना बाबा तें कितें चलता तें, म्हटल्यार तेंकां पडलेंच ना काय. आमचो जो BJP सरकार जो आसा तो भियाल्लो आसा की थंय कर्नाटका वयतलो आनी आमकां कोण कितें करतलो. आयज ही कमिटी फॉर्म केल्या, आयज सगळे आमचे कडेन स्ट्रक्चर आसा, मात तो तरी पूण आयज सरकारान कांयच एक्शन प्लॅन होना. सो हेजेर आमी पूर्णपणे निशेध करता की हो सरकार जो आसा हो सरकार मिली भगत जाल्लो आसा आनी मिली भगत जावन आमची म्हादय ही विकपाक सोदता आनी आमची म्हादय सोंपोवपाक सोदता. थँक्यू. आनी कंटिन्यू जर करपाक गेले जाल्यार आतां आमचो तुम्ही एक फाटल्यान व्हिडिओ पळयता. हो व्हिडिओ पयरूच आमी 2 दीस फाटीं सावयवेरें ह्या गांवांत शूट केल्लो. हांगा लोक, ते गांवचे लोक गोंय हें स्वयंपूर्ण म्हणून दाखयता. मोदी येता आनी सांगता की सगळे गोंयकार खुशाल आसात म्हणून.
हॅपीनेस इंडेक्स गोंयांत खूब आसा म्हणून आनी सीएम नेटान सामको छाती ठोकून सांगता की हर घर जल दिवपी आमी पयले सरकार आख्या देशांत म्हणून जाल्यार हर घर जल म्हणटा पळय ते परिस्थितीन फाटल्यान पळोवपाक शकता. आयज जाणट्या बायलांक त्या झरीचेर वचोन त्या झऱ्याचेर वचोन उदक हाडचें पडटा, किलोमिटर चलचें पडटा, अशें कळसुले भरचें पडटा, वरांची वरां तांकां रावचें पडटा. आयज ही परिस्थिती बायलांची केल्ली आसा, जी नारी शक्ती जे करतात आनी शक्तीच्या नांवाचेर जे राजकारण करता, हांकां सांगपाक सोदता बीजेपी की ह्या शक्तीक तुमी आयज कशी वणवण भडकयतात ती पळया. रानांत गांवांत तुमकां खंयसर झऱ्याचेर तळ्याचेर कशें उदकाक लागून एक कळसुली भरपाक त्या शक्तीक तुमी धाडटात हे तुमी उगडास करा. तुम्ही फक्त वुमन एम्पॉवरमेंट, बायलांची उदरगत आनी महिला दिन आनी हे दिन ते दिन सगळे तुम्ही करतात पळय, आनी खरी जी परिस्थिती आहा ती ही आहा. आतां जसो एप्रील म्हयनो येतलो, मे म्हयनो येतलो तेन्ना तुमकां कळटलें की बाकीच्या गांवांनी ही परिस्थिती कशी वाडटली. ती मोरजेचे लोक वळवटले, तुयांतले लोक वळवटले, पेडण्याचे लोक वळवटले, सत्तरीचे लोक तर सदांच बाबडे तानेन आसता. म्हादय तेंच्या देगेच्यान वयता पूण ते सदांच तानेन आसता. बार्देसच्या लोकांचेरूय तोच हाल जाता, तिसवाडी सेम जाता. सो ही जी परिस्थिती आहा पळय, ही परिस्थिती दिसान दीस बिकट जायत रावतली. आमी मागताय सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हाऊस कमिटीन वचोन थंयसर आतां ऑन इमर्जन्सी लेवल हाऊस कमिटीची मिटींग आपोवची, कित्याक हो विशय गोंयचो आसा. आनी जर तुमकां कोर्टान हे मेळना, मागोवपाक मेळना जाल्यार हांव मागता की तुमी सगळ्यांक घेवन कर्नाटकाचे जे काम चालू आसा ते सायटीचेर वयचे. थंय वचपाक तर तुमकां कोड ऑफ कंडक्ट लागना, थंय वचपाक तर तुमकां कोण हाडयना. तुमी थंय वयचे आनी कितें परिस्थिती आहा, एक्चुअल स्टेट कितें आहा, ते कामाचे कंडिशन कितें आहा हे तुमी थंय दाखोवचे. आनी लोकांकूय गोंयकारांक कळोनी की काँग्रेसचो जो सरकार आसा कर्नाटकान तो कितें करता आनी हो बीजेपीचो सरकार जो सेंटराक आसा आनी थंयच्यान भाशणां करून म्हादय विकली कर्नाटकाक दिली म्हणून जे स्टेटमेंट करता ते कितें करता हे लोकांक कळपाची गरज आहा. आतां मोदी की गॅरंटी म्हणून नेटान चल्ला. आमी बीजेपी कडेन हे मागता की आतां मोदी येतलो इलेक्शनाक रॅली करपाक, नाल्यार आनी कोण तरी येतलो, नड्डा येतलो नाल्यार अमित शाह येतलो. आमकां मोदी की गॅरंटी, आतां तुमचे जे प्रोग्राम चालू आसा एकूच मोदी की गॅरंटी तुमी दिवची. बाकी तुमचे जॉब नाका आमकां, तुमचे आनी जागे ना, काय नाका. तुम्ही पयली आतां ह्या इलेक्शनाक एकूच करा, ह्या इलेक्शनाक एकूच मोदी की गॅरंटी दिया, आमची म्हादय आमकां दितले म्हणून. हे स्टेटमेंट तुम्ही रिलीज करचे ऑफिशियल तुमच्या वेबसायटीचेर, ऑफिशियल तुमच्या प्रेस नोटान, ऑफिशियल तुमच्या बॅनरांचेर मोदी की गॅरंटीच्या नांवान गोंयची म्हादय गोंयकारांक मेळटली हे एकूच गॅरंटी तुम्ही ह्या इलेक्शनाक आमकां दिवची. तुमच्या मॅनिफेस्टोन तुम्ही घालचे की एकूच आनी तुमचे बाकीचे तुम्ही केन्ना आमकां दिवचे ना, काय ना. पूण आमकां उदकाक लागून तरी फडफडो नाका, कित्याक जे मायग्रंट गोंयान येयला फाल्यां गोंयान उदक ना ते आपल्या गांवांक वयतले, आपली पोटली घेतले गांवांक वयतले. आमकां गोंयकारांक वचपाक खंयच जागो ना. सो सद्या जो इम्पॉर्टंट विशय आसा तो उदक, आनी ते उदक आमकां मेळपाक जाय. ही गॅरंटी ह्या सरकारान आमकां दिवपाक जाय. थँक्यू. लास्ट टाइम तुम्ही सीएमाक मेळटा मॅनिफेस्टो दिल्लो कितें जालें फुडें ते सीएमान पळोवपाक जाय. सीएमाक येदो व्हडलो सीएमा कडेन OSD आहा, येदी व्हडली टीम आसा, IAS ऑफिसर आहा, येदो व्हडलो मॅनिफेस्टो तांकां आमी रेडीमेड करून दिल्लो. तेचेर एक्शन प्लॅन सीएमान सांगलेलें आपूण वाचता म्हणून आनी ते करता म्हणून, आनी आमी करया. WRD मिनिस्टराकूय दिल्लो, तेणी सांगलेलें की हेतून बरे पॉयंट आसा ते आमी इम्प्लिमेंट करतले म्हणून, आनी ते तेंच्यांनी कांयच इम्प्लिमेंट करूंक ना. हो क्वेश्चन म्हाका दिसता सीएमाक परतो आतां वचपाक जाय की येदो व्हडलो मॅनिफेस्टो तुमकां दिलो तो तुमच्या टीमीन कितें केलो. WRD मिनिस्टराक विचारपाक जाय की येदो व्हडलो मॅनिफेस्टो तुमकां करून दिल्लो, तेचेर तुमी कितलेशेच पॉयंटाचेर एग्री जाल्ले की जावपाक जाय म्हणून, ते कित्याक सांगना. हो क्वेश्चन हे बीजेपी करपाक जाय. नाजाल्यार तुमी जे डबल स्टँडर्डची भाशणां दितात पळय आयज गोंयांत येवन की आमी म्हादय राखतले म्हणून, आनी ते मॅनिफेस्टोतलो एकूय पॉयंट तुमी फॉलो करिना. मॅनिफेस्टो सोड, ती हाऊस कमिटी केल्या तेजी मिटींगूय तुमी घेयनात, तेंकांय काय अपडेट करिनात आनी सायड विजीटूय करिना. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की बीजेपी इज नॉट सिरियस. फॉलो केलो सीएमा आमी सीएमा कडेन म्हणजे हाऊस कमिटी जेन्ना जाले पळय तेन्ना फॉलो करपाची गरजूच नासली, कित्याक हाऊस कमिटीन आमचो विरेश आसा, विरेशान ऑलरेडी लेटर केल्ले आसा की तांकां हय सीएमाकूच दिल्लो. सो विरेशान ऑलरेडी सीएमाक आनी WRD मिनिस्टराक लेटर केला की हे तुमी जे म्हादयचे आसा तो सगळो रिपोर्ट आमचो दवरचो म्हणून. तो रिपोर्ट तेंच्यांनी अजून पर्यंत दवरूंक ना. 10 ऑक्टोबराक कितें तरी विरेशान 2023 लेटर केला. ओके, नाउ यू से अबाउट बीजेपी काँग्रेस कॉलिजन. How do you see Goa forward? Because time and again किती इश्यू जाता, Goa forward has been the first to react on this issue. So how do you see Goa forward? पळय ते तेंच्या पार्टीचे केन्ना रिएक्ट जावपाचे, कितें जावपाचे,
हायलाइट हय केलो आमी विजय हायलायट करता काय ना तो तेका आमी आडोवपाक शकना नाल्यार आमी तेका सांगपाक शकना तेचे हायलायट करपाचें काय ना तो तेजो स्वतंत्र विचार आसा तेजी स्वतंत्र आपली इंडिपेंडंट तेजी स्वताची पार्टी आसा सो दॅट इज अप टू हिम तेका आमी आडोवपाक शकना आनी काय सांगपाकूय शकना ते म्हणना when you are fighting for the state, everybody is fighting for the state. So how do you see जेन्ना ह्यो दोन पार्टी अशें करता म्हणटात न्ही, how do you see a general regional party fighting for that issue? पळय प्रत्येक जण आपापल्या सायडीच्यान फायट करता म्हणून दाखयता आतां कोण कितले सिरियसली फायट करता तेंका खबर आसतलें सो तो कसो फायट करता आनी कितें फायट करता तें तेका खबर आसतलें ते आमकां चड तितले तेज्या पार्टीन कितें आमचो कोण मनीस आमी धाडूंक ना नाल्यार आमकां कोण तेंच्या पार्टींतलो इनपूट दिना सो म्हाका दिसता हो क्वेश्चन तेका विचारलो बरो तो कसो फायट करपाक सोदता आनी फुडें कितें करतलो तो Don't think so कि all parties should come together to fight. पळय कितें आतां कर्नाटकान सुद्दां जेन्ना म्हादय डायवर्ट करपाचो विशय आसलो कर्नाटकान म्हादय व्हरपाचो विशय आसलो हेचो मिनींग हें न्हू की एकूच पार्टीन थंय कंटेस्ट केला नाल्यार एकूच पार्टी फायट करताली प्रत्येक जाण आपल्या स्टेजीचेर आपल्या लेवलाचेर फायट करताले सो अशें धरूं नाका की एक विशय येयला म्हणून सगळे पार्टी एकठांय येतल्यान झगडटाले आतां जेन्ना तुमी आमकां फोर्स करताले खुबशे टायमार प्रेसान आमकां विचारले की तुमी तो सेव म्हादय कित्याक जॉयन जायना काय म्हणून तेन्ना आमी आन्सर दिल्ले की आमकां इंडिपेंडंट वचपाक जाय आयज जर तुमी पळयत जाल्यार सेव म्हादय आसा खंय जे काँग्रेसचे पदाधिकारी थंय लीड करताले ते आसा खंय जेन्ना काँग्रेस सरकार येयलो तेन्ना तो मुवमेंट तेंच्यांनी बंद केलो त्या पदाधिकाऱ्यांच्या तोंडांच्यान एक शब्द पासून येना तेन्ना आमी सांगलेलें प्रेस कॉन्फरन्स की काँग्रेसीन वचोन ते पदाधिकाऱ्यान वचोन थंयच्यान रॅली चालू करपाची आमी जॉयन जाता म्हणून कणकुबीच्यान रॅली करपाची ती गोंयांत हाडपाची म्हणून तेंच्यांनी अरेंज करपाची कित्याक तेंचो काँग्रेस सरकार आहा तेंकां प्रोटेक्शन मेळटलें आनी आमी तेका जॉयन जातले म्हणून आमी ऑफर दिल्ली वांगडा करपाचें म्हणून पूण ते जावना न्हू ऑफर स्टील आहा तुजो ऑफर स्टील आसा आनी आमची ऑफर सदांच आसा जर ते कणकुबीच्यान रॅली काडटा आनी जर आमकां आपयता आनी जर आपयना सुद्दां ते कणकुबीच्यान जर रॅली काडटा आमी स्वता जॉयन जाता फक्त तेंच्यांनी डेट आनी तारीख फक्त पब्लीश केल्या पुरो आमकां इन्विटेशन सुद्दां गरज ना नाल्यार तुमी काडपा रेडी आहा आमी ना की आमचो सरकार ना तर जाल्यार आमकां ते प्रोटेक्शन मेळचें ना सरकार तेंचो आहा न्हू तेंच्यांनी प्रोटेक्शन दिवपाक जाय कर्नाटका काँग्रेसचो सरकार आहा न्हू पण तुम्ही म्हटले आता ऍड्रेस करता की बीजेपी आणि काँग्रेस हे दोनूय गोंय आणि गोंयकारां खातीर सध्या डेंजरस जाल्ले आसा पार्टी दोन फाटल्या कांय दिसांनी तुम्ही पत्रकार परिशद घेवन हे जे काँग्रेसीचे इंडिया अलायन्स आहा ताका सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो फाल्यां जर तुम्ही निवडून येयले जाल्यार फाल्यां सेंटराक वचून हे काँग्रेस जर गोंया खातीर म्हादय खातीर झगडना जाल्यार तुम्ही एकटे कशे जाता आमी तेंच्या वांगडा रावप इंडिया अलायन्सान परते आमकां सांगता होच आन्सर तुका ते दिसूय दिल्लो हांवें तेन्नाय आमी सांगलेले की आमी जे इंडिया अलायन्साक जो सपोर्ट केला तो नॉन एनडीए अलायन्स तो नॉन एनडीए अलायन्स जो जातलो तो आतां सध्या इंडिया आसा तो इलेक्शन जावन इंडिया आसतलो काय ना तो खबर ना पूण जो नॉन एनडीए अलायन्स जातलो तो सरकारान आसतलो ना सरकारान आसतलो तेका आमी सपोर्ट दिला आतां एनडीए म्हटल्यार ना जाल्यार इंडिया हे अलायन्स पयलीं अंडरस्टँड करपाची गरज आसा हे दोना हेतून काँग्रेस म्हटल्यार इंडिया न्हू नाल्यार बीजेपी म्हटल्यार एनडीए न्हू ह्या प्रत्येक हेतून तांकां रिजनल पार्ट्यांचो सपोर्ट लागता रिजनल पार्ट्यांचो भितर पार्टिसिपेशन आसता आनी हे मेळोन ते अलायन्सीस जाता आतां ते अलायन्स जेन्ना जातले फाल्यां जर आमी जर थंय गेले आनी तेंच्या वांगडा इंडिया अलायन्साक सपोर्ट जर दिलो आनी ते इंडिया अलायन्सूच जर उरले आनी जर काँग्रेस पार्टी ना जाल्यार एज अ इंडिया अलायन्स ब्लॉक जर ते आमकां म्हादयक लागून जर आमकां लागून जर ते आवाज काडिना गोंया वाटेन जर रावना आमचे डिमांड जर आयकना आमी काय थंय वचोन भाऊ भशेन ना जाल्यार सारिना भशेन खुर्च्यो तापोवन तर येवपाचें ना आमी आमच्या हक्काक लागून झगडटले आनी जर आमच्या हक्काक लागून ते झगडना नाल्यार आमकां जर ते सपोर्ट दिना आमकां जर ते तेंको दिना जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट आमी विड्रॉ करतले सिंपल आसा आमी आमचो हक्क मांडपाक आमी आयज ते अलायन्सान खंयच्याय अलायन्साक वयता बिकॉज आमकां ती शक्ती जाय आमकां तो वयल्यान बाकीच्या रिजनल पार्ट्यांचो सपोर्ट जाय जशे ते बाकीचे रिजनल पार्टी आपले रिजनलिझम प्रोटेक्ट करता आपले अस्तित्व प्रोटेक्ट करता निवडून येता आपूण वयता थंय आपल्या राज्याचे प्रश्न मांडटा एक हक्क आपल्या हक्कान ते झगडटा तशेंच आमकां झगडपाक जाय आयज गोंयचे 25 वर्सां 30 वर्सां जालीं गोंयचो विशय एकूय येना तुमीच पळया व्हिडिओ काडून व्हिडिओ जर तुमी पळयत लायब्ररी पळयत जाल्यार तुमकां श्रीपाद भाऊचो गोंयांक लागून झगडटा तो व्हिडिओ दिसचो ना सार्दिनाचोय दिसचो ना पोट तिडकीन बाबा झगडटा गोंयचे विशय मांडटाय दिसचे ना तें करपाक आमी वयता आमी थंय परते तुमकां हें करता की आमी थंय आमकां मिनिस्ट्री मेळटली नाल्यार आमकां कितें तरी फायनान्शियल बेनिफीट मेळटलो नाल्यार आमकां बाकीच्या फुडल्या इलेक्शनाक आमकां सेटींग करपाक जाय म्हणून आमी थंय वचना हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय पूण हें कितें म्हणटा तूं दिस इज जिखोन येयलो जाल्यार तुमी पयलेंच इतले एक्सपेक्टेशन तुमचे हांव नाका म्हणटा कसले एक्सपेक्टेशन बाबा तुम्ही जिखले जाल्यार मला इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करता वेदर यू सपोर्ट एनीबडी
सो पहिले इलेक्शन जावपाक जाय, इलेक्शनाक जिखोवंक जाय ना, आमी ना ना राव सो कॉन्फिडंट यू आर कम डाउन, हो हाय कॉन्फिडन्स. हाय कॉन्फिडन्स म्हणजे जेन्ना कोणूय आता जर इंडिया आणि बांगलादेशाची जर गेम चलता जाल्यार बांगलादेश थंय जिखपाकूच खेळटा इंडिया न्हू, जिखपाकूच कोणी सगळे कोण हा तो जिखपाकूच खेळटा, तो जिखतलोच म्हणून खेळटा, कोण शेणपाक खेळना. सो आमी जे खेळटा आमी जिखपाकूच खेळटा आनी आमी जिखतलेच म्हणून खेळटा, आमी लुजर म्हणून खेळना थंय. सो आमी जिखतले म्हणून वयता, प्रत्येक पार्टी जिखतलेच म्हणून वयता. आयज काँग्रेस आपूण 2 सिटां जिखतले म्हणटा कळ्ळें. सो प्रत्येक पार्टी फायट करतना आपूण जिखतलेच म्हणून वयता, जिखतलेच म्हणून चिंतता, जिखतलेच म्हणून काम करता. सो आमी तेच ऑप्टिमिझम धरून ना, तीच आशा धरून आमी काम करता. जिखोन इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करतलो. आमी हेचो आन्सर आतांय दिला, हेच्याय पयलीं दिला, सेम आन्सर परतो दीत. म्हाका दिसना टायम वेस्ट करपाचो म्हणून. अशें दिसना की तुम्ही जिखल्या उपरांत पळय हे करता, पण आता जर मतांचं विभाजन टाळण्यासाठी तुम्ही काय नाही. मतांचे विभाजन टाळण्यासाठी म्हणजे कितें आहा, मतांचे विभाजन पयलीं म्हटल्यार आतां लक्षांत दवरपाक जाय तुमी की मतांचे विभाजन हें ह्या फावटी जावपाचें ना. कित्याक लोक काँग्रेसीक भिटलेले आहा, लोक बीजेपीकूय भिटलेले आहा. लोक पळयतात, लोक जर ताणेन लोकांक जर मरपाचें आसा, जर कोळसुले घेवन अशें जर झऱ्यांचेर वचपाचें आहा, लोक बीजेपीक आनी काँग्रेसीक वोट मारतले. जर नाका जाल्यार लोक आरजीक वोट मारतले. आनी म्हाका तर 100% गॅरंटी आहा खंयच्याच बायलेक अशें कोळसुले घेवन झऱ्यांचेर आनी तळ्यांचेर रानान वचपाचें ना. सो दे वील वोट फॉर हिम. मनोज पण हांगा ते परतो टायम वेस्ट करता. सो आतां परतो टायम वेस्ट टायम येना की यू बीन सेइंग हे 8 आमदारांच्या घरा वयतलो म्हणून फाटल्या दिसांनी ते वयता म्हटले आनी तुमीच मागीर ते पोस्टपोन केला. सो आतां हितून टायम वेस्ट कोणें केलो, तुमी केलो? कोणाचो टायम वेस्ट केलो? तुमीच म्हणलें परतो तुमीच म्हणलेले न्हू आमकां हांगले. ना, आमी कोणाचो टायम वेस्ट केलो? सो तेच म्हणटा आतां तुमी वयता म्हणलेले आतां फाल्यां आतां तुमी चेंज केले. पूण आमी कोणाचो टायम वेस्ट, आमी वयतले न्हू ते, आमी वयतले. सो आमचो टायम न्हू तो, आमी कोणाचो टायम मागूंक ना. तशें न्हू रे, मागीर तुमकां कोण कवर करचो ना पळय, तो तुमचेर डिपेंड आसा कोण कव्हर करतलो काय ना तो. जेन्ना जातले तेन्ना करतले. आमी कोणाचो टायम म्हणजे आमी थंय तुमकां आपयला आनी मागीर थंय वचोंक ना अशी गजाल जावंक ना न्हू. गेल्या फावटीचे कॅन्सल सुद्दां जाल्यार ते पयलीं आमी सांगला तुमकां. आमी थंय तुमकां आपयला, वेटिंग दवरला 2 वरां. सीएम जसो श्यामप्रसाद मुखर्जी तुमकां भायर दवरता तशें दवरिना न्हू आमी केन्ना. कॅन्सल कितें केलें? कॅन्सल कितें केलें? ना ते सांग पोस्टपोन केला न्हू, ते कॅन्सल जावन फॉर इंटरनल रिजन्स आमी पोस्टपोन केला. पळय सगळेच आमी तुमकां डिस्कस आनी हांगा आउट करपाक शकना. सो बट आमी पोस्टपोन केल्यार तुमकां सांगलेलें आसा आनी दॅट इज पोस्टपोन नॉट कॅन्सल. And this will be after elections or before elections? दॅट वील डिसायड न्हू, ते तुमकां सांगतले आमी जसो टायम येतलो तेन्ना कळयतले. मग दुसरी बाब म्हणतात पॉलिटिकल रिझर्वेशन, पॉलिटिकल समाजाचं हे नाही केलं की नो कॉन्ट्रिब्युशन, आरजेचे कांयच कॉन्ट्रिब्युशन ना पॉलिटिकल रिझर्वेशना खातीर. सो तुमी कशें पळयता? हांव मागता हो आन्सर अजयान दिवचो, कित्याक आमच्या एसटी तो एसटी हितून कॅटेगरीन आसा आनी हो मुवमेंट क्लोजली तो फॉलो अप करता, भुरग्यांकूय गायड करता, मेंटर करता. ना तुम्ही जी रेजोल्युशनां पास केले ज्या पयलीं जी एसटी रिजर्वेशनाची सपोर्ट केला विरेशान, आनी जे जेन्ना कॉलिंग अटेन्शन सुद्दां घातलेले ते जॉयंट कॉलिंग अटेन्शन, अशें ना की विरेशान सपोर्ट दाखोवंक ना. जेन्ना ते स्टार एलपीज आसलो, जो फर्स्ट स्टार एलपीज आसलो एज अ वेंचीचो येयल्लो, आमचोय क्वेश्चन आसलो स्टार्टिंगेर अशें ना की विरेशान सपोर्ट करून. आनी तर मार्क ऑफ प्रोटेस्ट पण विरेशान ते दीस प्रोटेस्ट 5 फेब्रुवारी जो प्रोटेस्ट जालो तेन्ना मार्क ऑफ प्रोटेस्ट विरेश थंयसर येयलो पयलीं, थंयसर तो चलोवन सोदून गेलो आनी ताका आडयल्ले सोदून. सो अशें ना की विरेशान करूं ना, विरेशान जॉयंट कॉलिंग अटेन्शन फूल ऑपोजिशन वांगडा जातले. तेन्ना ते एलओक्यूज काडून आमी कॉलिंग अटेन्शन एसएमएची त्यांचो लिडरच सांगता गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस इवन बीजेपी कोण लिडर? एसटी समाजाचो लिडर्स ना, आमी जो मोर्चा केल्लो आमी सपोर्ट मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब हो जो ऑर्गनायजेशन आहा तेका केल्लो. तो लिडर कितें सांगता तो तेजे इंडिविज्युअल मत आसा. Last PM completed, Prabhu Sawan completed 5 years of it. So how do you see that? खबर मरे फाटल्यान दिसता न्हू 5 वर्सां कंप्लीट जावन बायलांक कशें कोळसुले घेवन आनी कितें सांगपाचें आहा. ही 5 वर्सां कर कोळसुले आजून भरचे पडटा एक वर चलोन. सो दॅट्स इट. हेच्या वयल्यान आनी समप हितून आनी कांय ना, दुसरें उलोवपाचें कांय ना. दीस इज इट. सस्टेनेबिलिटी गोलान हे आसा, कांयच तुमी पळयता व्हिडिओचेर क्लियर कट कळटा की जाला गोल काय ना तो. एवरी नाव एंड देन ते प्रमोटूच करता. ब्रँडिंग व्हडली जाता, ब्रँडिंगाचेर कोरडांनी पयशे मोडटा. मागीर हेजेर पयशे मोडपाक जाय. सीएमाचो 4 वर्सां जाल्लो तो जर तुमी तेजे जर तो पोस्ट हें पळयत पॅम्पलेट जे तेणी वाटलेलें तेजेर पयलें आहा 24 वॉटर सप्लाय आनी मॉनिटरींग, म्हणजे आमी मॉनिटर करता म्हणून लोकांक उदक पावता काय ना ते पळय ते.